Welcome back. Thieves struck Bank of India Mapsa branch on Wednesday morning. They decamped with almost 12 lakh rupees. The incident occurred in broad daylight and at a centrally located spot. Bank officials complained that the robbers entered the cash counter and fled away with the cash suitcase. Mapsa police are investigating the case and are tracing the robbers through the CCTV footage. One person has been detained on suspicion. Cash in the suitcase, त्याच्यातून चोरून गेली. Cash was about 12,10,000 आणि त्यांनी तो भितर वचून काढून गेलो. आता तेजेर आमी ऑफेन्स रजिस्टर केला आणि ऑल पॉसिबल एविडन्स जो आहा तो कलेक्ट करता. वी आर इन अ प्रोसेस ऑफ एक्टिविटीज. Family of the fishermen who lost their son after the trawler capsized off Vasco last year is still awaiting financial help. They claim government had assured them sum of 2 lakh rupees but have not received any compensation. Family members claim that he was the lone bread owner. NCP has demanded that either the government should not promise or if promised should keep it. आम्ही आनी कितें करपा आमकां कोणाचो आदार ना आनी केसलो कांय ना आमकां दोनोय ना आलो तो दोनोय गेलो आनी चेडोय म्हाजो गेलो. एक आमचो बोटकार भाव बाब फ्रांसीस डिसोजा खऱ्या वाडा रावपी हो गेले त्या वर्साक बोट बुडोवन तो सोंपलो. तसोच ताच्या बरोबर आनीक एक वर्कर बाब चंद्र म्हणून तोवूय दोगूय जाण ह्या तुफान ह्या बोटीन बुडोवन ते मेले. तेन्ना इमिजिएटली आमचो फिशरी मिनिस्टर आनीक लोकल MLA कार्लोस आल्मेदा येयले आनी आमच्या फिशरमॅनांक तांणी एक प्रॉमीस केलें की ह्या बाब फ्रांसीस डिसोजा जो मेला तेजे फॅमिलीक एक कंपन्सेशन म्हणून एक 2 लाख दितले म्हूण. आयज वरोस जायत येयले, आयज पासून तेज्या पयशांची कांयच खबर ना. हे आयज तुम्ही मिनिस्टर वो MLA एकठांय जावन जरी तर लोकांक बाय प्रॉमिस करता दिता आनी जरी तर तुमी कोण ना जाल्यार ही सारकी चुकीचें. आमकां लोकांक फिशरमॅनांक फुलोय नाका वो तेंचे फॅमिलीक आशा दिनाका. दिवपाक जायना तुमी दिनाका पूण हे भाशेन प्रॉमिस करून दिन आसतना रावपाचें म्हणल्यार हें सारकें चुकीचें. 2 fishermen were dead after their trawler capsized off Vasco on 1st August 2014. 4 fishermen were rescued from the boat. Maria Rosa was capsized near the Naval Coast Battery off headland Vasco, leaving Francis D'Souza dead while Harish Chandra's body was never recovered. Dishant Parab for Prudent. Victoria Fernandez Felicitation Committee will release a book on the occasion of Mami's 80th birthday. Ujanche Fool, a book will be released in Konkani as well as English. The book was supposed to be launched during her 60th birthday. 60 वर्साच्या सेलिब्रेशना वेळार आमी ते कांय कारणांक लागून करूंक पावले ना आनी तो मदलो काळ 20 वर्सां सरलो. पूण ते पुस्तक आमी छापूंक घेतलां आनी 26 तारखेक आमी रिलीज करतले. उज्याचें फूल कोंकणी आनी इंग्लीश अशें हें पुस्तक आसा ते दिसा रिलीज करतले. तो आमचो लुईजीन फालेरो तो चीफ गेस्ट आसतलो. विष्णू वाघ अशे उलोवपी आसतले. ज्यो गोंया खातीर गोंयाच्या बरेपणा खातीर ज्यो चळवळो जाल्यो त्या सगल्यांनी मामी फुडें आसताली. मागीर ती संस्कृतीक राजकीय भाशीक कसलीय चळवळ जावं तेणी सदांच फुडाकार घेतला. कित्याक ती एक ओस्टरी जिच्या काळजान गोंयचो गोंयकाराचो गोंयकारपणाचो मोग खूब आसलो. गोंयची अस्मिताय तिका खूब म्हत्वाची आसली. चूलमूल घेवन आशिल्ले बायलांक घरांतल्यान भायर काडून समाज क्षेत्राचेर येवन वावर करपा शिकोवपाचें आनी आपली
फॅमिली पर्यंत पयशे जोडून तांकां वयर काडपाक भुरग्यांक शिकोवप हें सगळें तिणें आपले जोरान काम केल्लें आसा. Let's take a short break. Stay tuned.